आम आदमी पार्टीक हांव जो जॉयन जाला न्ही, आम आदमी पार्टी एक अशी आसा की वो आमचो जो फुडलो फ्युचर्स जो टॅक्सीचो इश्यू आसा तो फुडें घेवन चलून आमचें काम करतले हें म्हाका अपेक्षा आसा. कित्याक लागून लास्ट तुमी पळयता हांव 3 वर्सां स्ट्रगल करतां बीजेपी गोवर्मेंटा वांगडा, तशेंच एनआर आमचे पार्टी आसा आमची काँग्रेस. बट जो गोवर्मेंट आयज हे आमच्या गोवा स्टेटीन फॉर्म आसा बीजेपी गोवर्मेंट, आयज पर्यंत आमच्या टॅक्सीकारांचे म्हणटा ते एकूय प्रश्न म्हणटा तो सॉल्व जाल्लो ना. वयल्यान आमचेर परत परत नाका नाका जाल्ले हे हाडून घालता. कॅप एग्रिगेटर म्हणनाका तुमी, आतां मिटराची एक वेळा सांगलेलो आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान की मिटर फ्री दिता म्हणून, आज तोच सांगता की मिटराक 12,000 रुपया पे करचो पडटलो. अशें कित्याक? त्या खातीर म्हाका दिसलें की ह्या फावटी गोंयान म्हणटा तो चेंजीस जाय, आनी चेंजीस जर घडयतले जाल्यार आम आदमी पार्टी हें म्हाका खंय तरी दिसलें. आनी आमच्या टॅक्सी भावा कडेन हें हांवें विचारलें, बाबा अशें अशें हा करपाचें कितें. म्हाका सगळ्यांनी एका मतार सांगलें, चेतन यू गो अहेड, वी आर देर विथ यू. चेतन खाली आम आदमी पार्टी कितें, काँग्रेस आहा, गोवा फॉरवर्ड आहा, एमजीपी आहा. एक सांगा पडल्यार आमी लास्ट फावटी बीजेपी नाका म्हणून आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन सालिगांव गोवा फॉरवर्डाक निवडून आलो. जालें कितें, गोवा फॉरवर्ड जो आसा पळय न्ही, गोवा फॉरवर्ड आसा तो गेलो बीजेपीन. मागीर आमकां जर बीजेपीच जाय आसली जाल्यार आमी गोवा फॉरवर्डाक वोट कित्याक मारलेलो? थंय एक क्वेश्चन मार्क आसा. आमचें आज पर्यंत बरें काम आनी गोंय आमची सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी हे गोवर्मेंटाक आमच्या बीजेपी गोवर्मेंटान वचोन कामां करतले म्हटलेलें. आयज पर्यंत ह्या टॅक्सीकारांचें एक तरी काम जाल्लें आसा जाल्यार हें तेंच्यांनी सांगचें. आमचो फ्रेंडूच तो, हांवें दीस रात काम केल्लें तेज्या वांगडा. बट हांव म्हाजो इश्यू जो आसलो पळय इतलोच आसलो की टॅक्सीवाल्यांक आनी आमच्या कम्युनिटी आसा टॅक्सीकार तेंकां खंय ना खंय तरी सजमोन घेवन आमकां जस्टीस दिवपाक जाय आसलें, बट आज तें जालें ना. आनी तुमी म्हणटा न्हू गोवर्मेंटान आमचो ऑनरेबल MLA तेन्ना तो मिनिस्टर तोय त्या कॅबिनेटान आसलो आनी तेन्ना हे गोवा मायज म्हणटा ते आयले, आनी तेन्ना थंयसर विरोध केल्लो गेलो ना तें हांव विचारपाक सोदतां. त्या खातीर म्हाका दिसलें ह्या फावटी समथींग हॅव टू बी चेंज, आनी त्या खातीर हांवें हो म्हाज्या टॅक्सी भावांक कॉन्फिडन्सान घेवन, जितलें म्हाजे कडेन जाता तितल्यान कॉन्फिडन्सान घेवन हांवें हो स्टेप घेतलो आनी आम आदमीन हांव जॉयन जालो. डेफिनेटली तेंच्या आशिर्वादानूच हांव आयज आम आदमीन आयिल्लो आसा, तेंचें ब्लेसींग आसा. कितले जाण तें हांव मेजोरिटी सांगूंक शकना, बट एन्टायर टॅक्सीवाला जे म्हाजे फ्रेंड्स, म्हाजे ब्रदर्स, जी म्हाजी फॅमिली म्हणटा हांव, कित्याक आयज हो प्लॅटफॉर्म मेळ्ळा म्हाका टॅक्सीकारा खातीर. नाल्यार चेतना वळखतालो कोण? चेतन आसलो झिरो. ह्या टॅक्सीच्या माध्यमांच्यान हो चेतन आयज वयर सरला आनी हेका एक वळख मेळ्ळ, आनी ती वळखीन आयज माननीय ऑनरेबल आमचे दिल्लीचे CM माननीय केजरीवालजी तेंच्या हातीन हांव वेलिसेट जाला आनी आम आदमी पार्टी हांवें एंट्री केल्या. थँक्यू.